बाप्पा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदेचे सूख धाडटाय. हो मोग ओळखून दिन वाचता कोण आपले जिवीत तुका भेटोवंक. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उचारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उचारता. आयज आमी मागणें करुया आल्बर्टीन फर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासत, तेच परी एमी जेनेरोसा फर्नांडीस हिच्या आत्म्या पासत, सुनील वास हाच्या आत्म्या पासत आनी ताच्या फामिलीच्या आत्म्या पासत. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतल्यान दूख दूर तेऱ्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या काकूतकारा बापा, खोटेपणाच्या काळोखांतली आमकां सोडून तुज्या थाव नाशिल्ल्या माये मोगाचे तुवें आमकां ह्या पासकां काळार दुबावावरते पुरावे दिल्याय. हें सोत आमी ओळखून घेवन तें थीर विस्वाशीपणान सांबाळचे खातीर ह्या दिसांनी तुज्या त्या माये मोगाची गोडसाण भरपूर चाकूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदूताच्या इतिहासावेले वाचप. सर्वेस्पराच्या दुतान फिलिपा कडेन उलोवन म्हळें, उठ आनी दक्षिण वाटेन जेरुसल्याक तावन गासाक वेता ते एकसुरे रस्त्या वेल्यान वच. म्हणटच तो आपले वाटेक लागलो. तेन्ना अशें घडलें, एक इथियोपे कारजात्रेक जेरुसल्याक गेल्लो. तो एक इजडो आनी कांडकार इथियोपियाचे राणयेच्या आख्या भांडाराचो अधिकारी आसलो. आपले गाडयेर बसून तो घरा परततालो. वाटेन वेताना आयसियास प्रवाद्याचें पुस्तक तो वाचतालो. आत्म्यान फिलिपाक म्हळें, वच आनी गाडये लागीं सोर. फिलीप धांवलो आनी तो इथियोपिकार आयसियास प्रवाद्याचें पुस्तक वाचता तें आयकून ताणें विचारलें, तूं वाचताय तें समजताय मू? ताणें प्रतिपाद केलो, म्हाका समजणी दिवंक कोण ना जाल्यार म्हज्यान कशें समजूंक जाय? म्हणटच गाडयेन चडून आपणाशी बस म्हूण ताणें फिलिपाक लागीं मागलें. पवित्र पुस्तकांतलें तो वाचतालो तें हें, मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो, जशी एक शेळी आपल्या तासलोल्या मुखार उगीच रावता, तशीच ताच्या तोंडांतली जाप
भायर सोडली ना. जबरदस्तेन आनी सोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत वयर जिव्या मनशाचे प्रितुमेवेलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकांक लागून ताका मरणाची खास लायली. तेन्ना त्या इस्रायेलान फिलिपाक म्हणलें, हो प्रवादी आपणेच विशीं वा दुसऱ्या कोणा विशीं उलयता तें तूं म्हाका सांगशी. तेन्ना पुस्तकांतलीं तींच उतरां धरून फिलिपान जेजूची बरी खबर ताका परगट केली. मुखार वेता वेता ते उदकाशी पावले आनी इस्रायेलान म्हळें, पळय हांगा थोडें उदक आसा, हांवें पवित्र स्नान घेवंक कसली आळकोल्स आसा. फिलिपान म्हळें, सगळ्या काळजान तूं सोत मानताय जाल्यार तुज्या पवित्र स्नान घेवं येता. आनी ताणें जबाब दिलो, जेजू क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण हांव सोत मानतां. ताणें गाडी थांबयली आनी ते दोगूय फिलीप आनी इस्रो उदकांत देंवले आनी फिलिपान ताका पवित्र स्नान दिलें. पूण ते वयर सोडतोच सर्वेस्पराच्या आत्म्यान फिलिपाक उबारून व्हेलो आनी इस्रायेलान ताका आनीक पळोवंक ना. आनी सगळो दादोशी जावन ताणें आपलो फुडो रस्तो धरलो. पूण फिलीप आसोताक पावलो आनी सगळ्या शारांनी भोंवून शेजाऱ्याक वचो पर्यंत शुभ वर्तमानांत परगटीत रावलो. देवाचें उतर हें साबाब प्रितुमेवेल्यान सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. आनी एक पावट प्रितुमेवेल्यान सोमेस्त मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. राष्ट्रानो देवाचें नांव वयर काडात, व्हडल्या ताळ्यान ताची स्तुती कर. गाजोयात, ताणें आमकां जीव प्राण दिला आनी आमचे पांय आलोवंक आडकूंक दिले नात. साबाब प्रितुमेवेल्यान सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. देवाची भक्ती करतल्यानू सगळीं तुमी येयात आनी आयकात. म्हजे खातीर ताणें कितें केलां तें वर्णितां. तुका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो, ताची वाखाणणी सदांच म्हजे जिबेर. साबाब प्रितुमेवेल्यान सोमेस मनशानो आनंदान देवाक ताळयो पेटात. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जीव उंडो, उंडो खाता तो सासणांक जीव आसतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जुवाबा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून उरपंचीक म्हळें, म्हाका धाडला त्या म्हज्या बापान कोणाक म्हजेशी ओडून हाडल्या शिवाय कोणाच्यानूच म्हजेशी येवंक जायना. आनी म्हजेशी येतल्या मनशाक हांव निमाणे दिसा नव्यान जिवन करतलों. तीं सगळीं देवान शिकयल्लीं मनशां जातलीं. अशें प्रवाद्याचें बरोवपानी मेळटा. जीं कोण बापाचें आयकतात आनी शिकतात तीं सगळीं म्हजेशी येतात. कोणें बापाक देखला म्हूण न्हय, पूण जो देवान थान आयला ताणें मात बापाक देखला. हांव तुमकां सोत सांगतां, जो कोण विस्वास ठेवता ताका सासणाचें जिवीत मेळटा. हांव जिविताचो उंडो. तुमच्या पुर्वजांनी अरण्यांत माना केलो आनी ती मरून गेलीं. पूण हो आसा स्वर्गांतल्यान देंवलोलो उंडो. कोणीय तो खायत जाल्यार मरचो ना. हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजें मास. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता फिलीप आत्मो सांगता तें आयकता आनी करता. आत्मो ताका सांगता
गासाक वेता ते एकसुरे रस्त्या वेल्यान वच. तो वेता आनी थंय ताका इथिओपियेकार मेळटा. मागीर आत्मो सांगता ताका त्या इथिओपियाच्या कडेन वच. तो वेता. मोगाळ भाव भयणीनो, फिलीप आत्मो सांगता तें आयकता आनी करता देखून इथिओपियेकार क्रिस्तांव जाता. नियाळुया आमी आत्म्याचें आयकता आनी कोत्ता जाल्यार. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. जेजू आपलो उंडो, जिविताचो उंडो आमकां दिता पवित्र कोमया वरवीं. बाबार्थान आमी तो उंडो शेवुया. जेजूचेर सदांच विस्वास दवरुया. हें सगलें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. उंडो वायनान आमी आयल्या अंतरेखान वोपून दिता. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओ उंडो भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासना देवाक जोय. सासना सासना देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासना देवाक जोय. सासना सासना देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सद्वेस्पोर मानून घेवं. सद्वेस्पोरा ह्या बलिदानान आमची खालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची आमोलीक कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्याच एकाच अगणीत देव सैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेन तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळून आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सद्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सद्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सद्वेस्पोरा पवित्र बापा, सकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदोनी दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनोदी करून ह्या उत्तम काळात तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडच्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बळी जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोग दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पवित्र पवित्र
dolbaranso sorves por tu sorgani संसार borla tuja voi bovan un sorgi tu ka soy soy tu ka soy soy un sorgi tu ka soy soy tu ka soy soy sorves porace navi yetata ka soy un sorgi tu ka soy soy tu ka soy soy Baba खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यान दारोवन नेमी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करार Bhavataco gut porgotunya Jesu melo Jesu jibon sala Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑस्वर्ड आमच्या गोमडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन धर्मदुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी
आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सगळेस्परा सोर वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमांच्यान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पोतपी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतांक बडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजेर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सुरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये मोजे सुख रेखान साकून पळे कळसान काळजाक तुमच्या रागल्यातान बागोयात मोच्या रोगतान आमचे काळी सोत्रेकता जेजू तुका आवडेता तुजी वाट पळयता सा तुका घेवन खोशी जाता सोडपदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सोगले रुचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता
हे पिडेंत आसलेलीं बरी सांग आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात, हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. कणवाळे बापा, सर्गेच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातकीक चालीक फाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळून आमकां बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. चड पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. रोगताची वस्त्रां न्हेसून कांट्याचो मुकुट घालून खुर्सायल्या सोयती वंत्राया जेजूतून सामचो आसा. सेवेचें तुजें रायपण मानवड बी सोगली सोडून चाकरांचो जालोय चाकोर मोरोसोर केल्ली सेवा. मंगळ बाबणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.